The top 10 headlines are brought to you by कायम चूरन आपकी खुशियों का साथी। गोंयच्या पर्यटनाचो दर्जो पडलो. हॉटेल वॉटर स्पोर्ट्सवाले लुट्टात. इन्फ्लुएन्सरांनी चलयल्या कॅम्पेन. हॉटेलवाले म्हणटा इन्फ्लुएन्सरांची टीआरपी कर्मा. सरकारान एक्शन घेवची. लँड ग्रॅब केशींतलो सुत्रधार सिद्दीकीचेर जीएमसीत उपचार. मायनर फेरीज. उपचार करून डिस्चार्ज. पोन्ने गोंयचे पुलीस कस्टडीत ताचे चवकशेक मेकळे. कथीत दिल्ली भोंवणे उपरांत आमदार प्रवीण आर्लेकार मेळ्ळो मुख्यमंत्र्याक. मंत्रालयात दोगांयची बसका. बसके उपरांत दोगूय एकेच गाडयेन. दोगांयची मिडियाक कूस. कळंगुटे घाळपणा खातीर बोट ऑपरेटर हेल्पराक अटक. मालकाकूय अटक जावपाची शक्यताय. ओव्हरलोडेड बोटीचे अपघाता आदले फोटो व्हिडिओ स्पश्ट. परवानो सस्पेंड. सत्तरीत कासाक गेल्ले कडेन फारपेटान मरणाचे केशीत अटक केल्ल्या दोगांकूय 4 दीस कस्टडी. दोगूय म्हणटा समद ताचेच आर्मान मिसफायरिंगान मेलो. फॉरेन्सिक तपास चल्ला. एक्सपोजिशनाचे कामाची 47 टेंडर मॅनिपुलेट. हायकोर्टात याचिका. प्रकरण विजिलन्सा कडेन. सरकाराची कोर्टाक जाप. तितल्यार याचिका निकालांत. गोंयांत नातलां करून घरा वतना केरळच्या फामिलीक बेळगांव गोंय म्हामार्गार रामनगर एक्सिडंट. फामील बऱ्यान साल्वार. मालवणांतलो छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो कोसळपाचे घडणुके उपरांत नवो पुतळो उबारपाचे कामाक नेट. 60 फूट उंच पुतळो उबारपाचें काम सुरू. इंडिया ब्लॉकांतल्यान काँग्रेसीक भायर काडची म्हणून मागता आप. दिल्ली वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर मागणी. काँग्रेसीच्या अजय माकनान केजरीवालाक एन्टी नॅशनल म्हणिल्ल्यान वाद. राजस्थानाचे अजमेरात दर्गाचे भोंवतणची बेकायदेशीर अतिक्रमणां वडोवंक बुलडोझर एक्शन. डिमॉलिशनाक मोठ्या प्रमाणात पुलीस फौज फाटो.